हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी तो फॉर्मीन करूया. सो फॉर्मीन करपाक आमकां पयस सुद्दां ही आमकां फॉर्म जाय. तुका रेडीमेड फॉर्मीन मेळटाय, तुज्यान रेडीमेडूय करूंक मेळटाय, ती घेवपा जाताय. नाजाल्यार ही फॉर्म घे, तुका जाय ते जाय तुगे हांवें सुद्दां दोनी गेली आनी दोन फॉर्मांची तुज्यान जाय तितू तुज्यान करूंक जाताय. ओके, सो तें करपाक आमकां फॉर्मीन करपाक आमकां पीठ म्हणजे प्लेन पीठ जाय आमकां. बटर आनी तेल हांवें मिक्स केल्या आनी मीठ जाय आनी थोंडो जाय तितू थोंडो उदक जाय आमकां आनी म्हणटा म्हणजे पीठ जाय आमकां. ओके, सो आतां पीठ घालता. तूं जाय ते भाशेन पीठ घाल. जाय पडे ते भाशेन तुवें पीठ घालूंक पडलें. ओके, आनी हांव आतां मीठ घालता आनी आतां तें बटर आनी पळय यूज केलां तें घालता आनी आतां एक बरो फोक घे आनी हें सगळें मिक्स कर. ओके, आतां चो हें सगळें आतां मिक्स केलां आनी जाता तितू थोंडो उदक घेवपाचें आनी येते तें घाल तुज्यांनी स्पून उजा करूं आतां. ओके, नाजाल्यार तें तुका आखें पातळ जातलें. सो येते तें उदक घाल, पीठ न्हिदूंक पडलें अशें करून. ओके, तुज्या हातीनूय करूं जाता. सो हें हे भाशेन कर. आतां बरो नीट केलां आनी तो हे भाशेन जावपा जाय. ओके, सो पोतून नीट कर आनी अशें करून फॉयलां घाल आनी तुगे फ्रिजीन दवर. एक वर फ्रिजीन दवरल्यार पुरो. ओके, आतां एक वर फ्रिजीन दवरता. आतां एक वरान हांवें काडलो कित्याक एक वरान कितें जाता तो बरो फुलोता आनी मातशें रिबर जावन येता. हांकां आंटूंक बरो मेळटलो. ओके, सो हांव आतां लातोड जाय आमकां हाडपाक आनी तें पीठ जाय पडलें. पयलीं तें फ्लावर अशें करून पीठ हें घाल, पीठ हें कर आनी जाय तितू व्हड सपाट कर. तुका जाय ते भाशेन तुका ती रावंड कड्या भाशेन तुका शेप करूंक मेळटा तुका. आनी मातशें दाटू दर पीठ. आतां चोय मातशें मोटें दवर, चड पातळ दवरूं नाका आनी अशें करून फॉर्म कर, काप मार. सो हेजी दोन जाले म्हणटू तुका हेजी आनी दोन जातलीं हेजी. सो आतां हें घे आनी तुगेलीं सारकें फॉर्मां तुगेलीं बसतलीं. ओके, चोय ही सारकें इजी हें कोतो जाल्यार पासियन्स तुका. आमी स्वता रेडीमेड खावपा आमकां तो घोस्त चड. हें अशें करून तरी केलें जाल्यार आनी घोस्ता तें. सो ही फॉर्मां घायल म्हणटरी कितें करी, हें फॉर्म तेजे वयल्यान बसोय कित्याक ती भितरली शेपो जाय ती सारकी आसूंक जाय. चोय हे भाशेन. ओके, मातशें प्रेस कर आनी काड. आनी दुसरें घालीन तूं. आनी हें हितून घाल कित्याक ही सारकी तुगेली बसूंक जाय. आनी आतां चोय दोनी हाडीन दोनी हाडीन ती फॉर्म येयली. सो आतां ही ओदोर फ्रिजींग घालून दवर. कित्याक नाजाल्यार तुका आतां ओवनां बेक करता जाल्यार एक फावटी स्पीड जाताय. सो ओदोर आमी आतां फ्रिजींग घालून दवरया. आतां हें फ्रिजीन तूं काडलें हांवें आतां आनी हांव आतां ओवनां घालया. ओके, आनी हांव आतां काडटा. हांवें आतां बिस्कीट हे आतां आमगे बिस्कीट तयार जाले म्हणटू आतां काडया. आतां ही 5 केलें. तुका सुबेज जाय जाल्यार तूं सुबेज कर. हें हांवें म्हाका दाखोवपा लागून हांवें तुका 5 केलें. सो हांव समजून हे भशेन तुमी फॉर्मिनस कोन्न घरा कडेन कोन्न आनी तुमी भशेन तुमी पार्टी वो स्नॅक्स करतली हांव समजता. चड आनी चड देव बरें करूं.